which has appeared in the newspapers that rivers is being polluted by certain people are releasing some raw sewage and all. What is the exact situation that happening? Actually, when I got into Nuve, I was living in Margaon before. Now I came for little peace and clean air and better environment to Nuve. And it is a decade and a half now. And earlier, this issue has been going on since my association with the people. It began when I was a PTA member in the school. That time the children used to get that smell of raw pollution in the raw, and they used to sometimes even faint due to the smell of the effluents that were released in the air. And then gradually there was a pipeline that connected it to the river. We put a lot of efforts, but you know, now over the decade and a half of my involvement in social issues, because I am a concerned citizen, I am not anybody's political stooge, and I am not anybody's taking anybody's orders. But I feel as a citizen of India, my constitutional right should guarantee me clean water, clean air, peace and tranquility, which we call that our constitution guarantees us. And from that point of view, I got involved with the panchayat, then I began attending the Gram Sabhas, and that is how I came to this point. Like, I became biodiversity conscious, because we are a component. Humans are just one component, but if our biodiversity is not robust, we don't have any future and real life as such. We need water to live, we need air to breathe, two prime things. But if these two are not there, humanity will suffer. And right now, we are talking about climate emergency. We have caused it. And in the recent past, now, ह्या वर्साक इतले नाशाडी जाल्या, दोंगराची कत्ल, शेतां पुरयल्या, न्हंयो कुसयल्या, मागीर आमी खावप कितें, पिवप कितें, आनी वारें खंयचे स्वास घेवप आनी कशें जगप. शासन आसा, प्रत्येक खाती आसा, तांचे कडेन मेलजोल ना. देर इज नो कोऑर्डिनेशन. हो हाका बोट दाखयता, तो ताका बोट दाखयता, आनी आमी पिशे कशे हाजे दारार ताचे दारार सगळ्याच्या दारार मारीत वयता. आनी तो म्हणटा आतां करता, मागीर करता. Now coming to sewage in the river Sal, this matter, it is a failure of the sewage system. The pipeline is having issues. There in Fatorda it is oozing. त्यात नुस्त्या मार्केटा कडले फाटल्यान गेल्या व्हडलो तलाब जाल्लो आसा सुवेजाचो. आतां कितली की वर्सां जाली. म्हणल्यार फक्त तोंडी आश्वासनां दिवप, ताजेर कांय एक्शन जायना. म्हाका खबर ना ते डायरेक्टर आनी सगळे ब्युरोक्रेट्स कशे ते पगार घेवन घरा वचून खातात ते. Because there is no concern, there is no due diligence. आमी शपथ घेता, ओथ घेता, बऱ्या खातीर, जनते खातीर, जनता मेली. आतां गोंयकाराकच जागो ना, गोंयकाराकच वेळ ना, आनी आतां मारहाण जाल्ली. प्रत्येक MLA कडेन आतां बाउन्सराचे बिजनस आसा, besides real estate and wrong things and violations. And why are we calling ourselves Satyamev Jayate? कसले सत्य आसा हातून? Now this sluice gates, this is a issue. This is an issue the water resource should do in coordination with the Mamladar, because Mamladar is in charge of tenants association, ज्याच्यार शेतां अवलंबून आसा. आमच्या नुव्या 5 बंडारा आसा. वेळोवेळ ते बांदले जाल्यार सगळ्याकच बरें मेळटा, उदक मेळटा, 2-3 पिको जाता, भाजी मेळटा आनी 2 भाताची पीक जाता. कोणा नाका जाला. सो फूड सॉवरेनिटी, आमचे जेवण पुरवठा आमकां बरें आसपाक जाय, आमचे उदक पुरवठा आमकां बरें आसपाक जाय, आमचें हवामान हाचेर अवलंबून आसा. बेश्टे एमर्जन्सी एल निनो हें तें म्हणून फक्त शब्द आमी वाऱ्यान घालूं नये. दीस सो कॉल्ड सायंटिस्ट, they are only in that cocoon of theirs to tell the hopeless ministers, I'm sorry if I'm offending anybody, but तांकां ज्ञान आसा पूण तांकां जाणीव जावपाची नाका. फक्त भाशणां ठोकली आनी जय जयकार केलो आनी शॉला घालून सत्कार केलो, श्रीफळ घेतलें म्हणून जायना. श्रम करपा जाय आपले जबाबदारीचेर, हें जायना. म्हाका फक्त हाची दूख दिसता. आय एम सो टायर्ड एंड फेड अप. आय हॅव नो रिस्पेक्ट एंड रिगार्ड remaining now for any office bearer, because I know they are telling us wholesale lies. आणि वेल्यान even the law enforcement कांयच आमकां भरवोसोच ना रे. पुलीस म्हणटालो कोर्टान वच, तें सांगपा आमी पुलिशे कडेन वता, तक्रार नोंद जाता चोराची आनी बंडखोर लोकांची. म्हळ्यार आमी तक्रार दिली जाल्यार ताजी NC सुद्दां जायना, FIR सोड. हें आतां पुरावे आमी कितले दिवचे?
हे गेल्ल्या 5-6 म्हयन्याचे सगळे वर्तमानपत्र काडून पळयल्यार लोकांचो छळ, लोकांचो रायट्साचो मस्तीमळ जाल्लो आसा. मस्तून उडयल्या आमकां, गोंयकारांक पांयपुसणी केल्या आनी भांडवलदाराची तुमकां नोटां गड्डे खोके बरे लागल्या. हें अशें आमकां जगपाचें ना. आय डोंट फील प्रावड टू बी कॉल्ड दिस कायंड ऑफ अ गोवन. वी शूड हॅव ऑल आवर थिंग्स नॅचरली, quietly, scientifically. We can live a better life, but no, this is not happening. And if the Mamladar has not taken due concern, if the Water Resource Department has not taken due concern, modern म्हणून आमकां सगळे विलायतेचे तुमी हे दिता, नमुने दाखयता, एग्जाम्पल दाखयता. तांचे कडेन बाकी सगळे आसा ते मॅच करा मरे तुमी. हां, लंडन वता, जर्मनी वता, जापाना वता, कोण अमेरिके वता, तांचे कडेन बाकी सगळ्यो वस्तू आसा त्यो हांगा करून दाखया पयल्यो. सी देआर वे ऑफ लायफ, देआर सोशल सेक्युरिटी. तांणी एक फोन काडल्यार शासन सारकें तांकां जापसालदारकी दाखयता. आमचें शासन वयल्यान खोटले मारता, हे पळय मारहाण करून लोकांचे जीव घेवपाचो घातकी असो इन्सिडंट जाल्ले आसा. सो देर इज वी आर व्हेरी डिसिल्युजन, डिसअपॉयंटमेंट अँड डिससॅटिस्फायड बिकॉज वी पूट होप्स इन द पीपल हू वर होलसेल लायर्स. ना कोणाक आनी करपाचें अशें उलयलां मागीर तूं बसता, तूं पॉलिटिकल अशें म्हणटा. आय एम नॉट इंट्रस्टेड इन दीस डर्टी पॉलिटिक्स. श्योरली आय एम नॉट इंट्रस्टेड बिकॉज वी डोंट फील क्लीन टॉकिंग टू एनीबडी इन पॉलिटिक्स. It's sad. Local farmers always depended for their farming activity on water. Water is the elixir of life. Even when you go to the temple, what is there? कळसान कितें आसा? उदक आसा. सर्वांनी श्रेष्ठ मूल्यवान वस्तू आमचें उदक. So if there is water, farming is possible. Now if the tenants association and the Mamladar has not coordinated and done things in time, obviously the farmer is at the receiving end. ताजे कोणाकूच पडून वचूना. ताजी शेतां पुरयता, कुसयता, सुवेज धाडटा आनी ताजे उबेळार उदक बांदप, बंधारा बांदप जायना. म्हणटरी हे कोण करता फार्मराचे छळ? हांगाचे फार्मर रोयता तरी आसतना हो रस्तो घालून सुद्दां अर्दान शेतां गेली. कित्याक गेली? कित्याक आमकां सायंटिफीक तकली ना जाली आनी नाका जाली. नाका थंय घातल्या ते पर्वरेचे बेकायदेशीर रियल एस्टेटीक लागून फ्लायओवर जाता. म्हणल्यार नुवेचे हे येदे व्हडले शेत वाचोवपाक, ही नदी आनी ताजो प्रवाह वाचोवपाक आमकां मातूय इंटेंशन ना. दॅट इज द लॉंग एंड शॉर्ट ऑफ इट. बिकॉज our systems, our farmers will only thrive when somebody gives them the inputs that are required to do good farming. Basically, Kurtori, Benauli, Nuve, Majorda, Kansauli, there are so many farmers who are interested in farming. I am interested in farming. This year we did in Shishini also collective farming and it has paid off. Of course, vagaries of nature are there, but we are responsible for interfering with nature. We cannot just blame and keep quiet. आमी तितून आपले हें घालपाक जाय, कश्ट घालपाक जाय, जापसालदारकी घेवपाक जाय. कित्याक हें शक्य ना? आतां आमकां बेरोजगार आसा, इतले शिकून सुद्दां बेरोजगार. म्हणल्यार शेत आसल्यार तुका जेवण तरी मेळटलें न्ही. ताजेर इल्लेशें काम केल्यार तुका एक जेवणाची बशी तरी येतली. नाजाल्यार शिकून बी कितें फायदो? आमचे भुरग्याक आतां सगळे खुरापाती तकली जाल्या. दे आर ओन्ली अटॅकिंग द पीपल इन द हावस एंड इन द विसिनिटी. This should stop. Farming is good and robust in Nuve, but unfortunately the political class misleads them and gives them, you give me this, I will do this, I will stop this subsidy, I will get this for you. Tancho chhod jata. They are, they are traumatized into giving support to people and getting something else. This kind of trade and bargain should not happen. Leave them to their farming. Give them the facilities. There is irrigation department, there is agriculture department, there is water this, and there should be a coordination. No, horticulture बी कशें जातलें? हांगा रोयता लोक, चवळी रोयता, मूग रोयता, कणगां, आळगां, भाजी, दुदी, पोडोळी, एवरी कायंड ऑफ भाजीज, प्लस 2 पीक शेताच्यो, सरड आनी वांयगण. कोणा नाका जाला? दीस इज द वर्क. नो, आमी श्रमदान केल्यार खंयच्यान वायट आसा? आनीकय पिकावळ जातली आनी दुसरे स्टेटीचेर आमकां डिपेंड जावपा नाका. फाल्यां बेळगांवाच्यान काय भाजी येना जाल्यार आमी मरतले. हांगा गोंया जायना, गोंयची जमीन सुपीक. आनी हांव तुमचे तर्फे आव्हान करता सगळ्या लोकांक, पे अटेंशन टू एग्रीकल्चर अँड ट्राय इट. आमचे पोरसूं आसता, आमची शेतां आसता, सगळें जाता. भाजी जाता, फळ जाता, भात जाता, नाचणें जाता, की काय बरी. बट आमची वेळ व्हरून
घाटार व्हरून ती परती आमी घेता आतां अक्षिती वांयगी आतां आमकां मार्केटार मेळटा ती दुसऱ्यांनी व्हरून बीएड केल्ली म्हणल्यार आमचे कडेन ना घोसाळी भेंडे तवशी हे सगळे गोंया इतले मोठ्या प्रमाणार जाताले ते अशें जावचें म्हूण म्हाका आस आसा आनी प्रयत्न हांव करता म्हाका जमता तितले आमी ताची अंमलबजावणी करपाक जाय.